Milky Mist ice cream. हांवें कंप्लेन दिली पंचायती म्हाका तें घालपा दिना कितें तें कायाकींग आं मागीर तें पंचायती दिलें मागीर पंचायती म्हाका आपयलो मागीर तें हांवें मागीर सॉल्व ते म्हणटा तुगे घाल कांय ना ऑब्जेक्शन ना म्हणून कयाक घाल म्हणलो हय ऑब्जेक्शन ना म्हणटा हांव मागीर कामार मागीर कितें जालें मागीर हांव भायर येयलो आनी पळयलो म्हाका म्हाजे कडेन झगडी करून आयलो आनी तूं म्हाजे कोण झगडी करपाक लागला पंच पंच आनी तूं म्हाजे कडेन उलयना उलयता तूं पंचायती म्हाजे कडेन उलय भायर तूं म्हाका उलोवपा रायट ना खोला सरपंच प्रियंका पवित्र वेली हो इश्यू आसा कायतीचो हांवें ताका विचारलें कुटीकरांक कितें एलावड ना कुटीकरांक कितें एलावड ना गा म्हूण तुमकां रायट आसा आनी आमकां रायट ना तो सांगता ना ते येयले जाल्यार खंय दवरपाचें म्हणपालें कायती सायडीन काडून मागीर म्हणपा लागलो तो म्हणपा लागलो एक जितली गाडी आसा इल्लिगल आसा म्हणपा लागलो आनी म्हणपा लागलो जे लोक आमगे शेकाचेर कामां वयता तांकां आपूण फाल्यां काडटो म्हणपा लागलो सांगपा लागलो कित्याक लागून काडटा म्हणलें ते हांवें ते विचारल्या म्हणून ताका काय ती लागून विचारल्या म्हणून घरां कितें एलावड ना गा म्हणून विचारल्या म्हणून तो सांगता आपूण की फाल्यां शेकाचेर जे लोक वयता ते तांकां काडटलो म्हणून सांगता तो आतां कित्या खातीर आयले तुमी हांगा तर आनी तेणी कंप्लेन केल्ली मागीर घोवान आसता ताका गाळी मारल्या म्हणून पूण एक्चुली तेणी कोणाक गाळी मारूं ना वयल्यान तेणीन म्हाका गाळी मारून गेला बुरशी आमचे सरपंचाक एक इन्क्वायरी वेळार एक अपशब्द वापरलो म्हणून हांगा आयिल्ले सो ती ताणें प्रभाकर वैज हांणी कंप्लेन केल्ली ताका लागून आमी आयज हांगा हजर आसा सो पयरच ते कयागाची अर्जून वेळीपाणी एक कंप्लेन दिली प्रभाकराचेर आनी की आमकां ते कुड्डी ते गवळावेलेच घालपाची म्हणटा किंवा गवळाचे वेल्यान थोड्यांक घेना आनी कुड्ड्यांचे आनी मलेरिया 3 वार्डाक लागता तो विशय सो तरी सुद्दां ते म्हणटा जे कोण आसा पळय 7-8 जाण ते आपुणूच घालपाचे म्हणटा सो त्या विशयाक लागून सरपंचान तांकां लॅटर करून आपयल्लें पूण कंप्लेन चालू आसतना एक्चुली कितें आहा तो पंच जरी जालो त्या दिसा तो एक्यूज जाल्लो कारण ताजेर कंप्लेन आशिल्ली पण ताणी ते त्या दिसाक अपशब्द वापरपाक नाकाशिल्ले पंचायती पूण अर्जुनान केल्ली अर्जुनान सो त्या अर्जुनान कंप्लेन केल्ली तुमी इन्क्वायरी खापा आपयल्ली इन्क्वायरीक आपयल्लो सो इन्क्वायरी आपयल्ली म्हणटकीर तो एक सामान्य मनीस जालो ताणें सरपंच जें कितें विचारता ताजेच आन्सर दिवपाक जाय आशिल्लें आनी एक दुसरें केलें ताणें विदावट परमिशन सरपंच जाल्यार ताणें व्हिडियो क्लिपींग स्टार्ट केलें आयज आमी आतां पुलीस स्टेशनार आयला PIAचे परमिशना शिवाय आमी थंय व्हिडियो क्लिपींग करूंक शकना कारण ताजी परमिशन घेवपाक पडटा तो एक ताजो मोठो गुन्हो आसा सो अशें जावपाक जायना एक्चुली तेन्नाच सरपंचान ते फोन करून ताका अरेस्ट करूं जाता आसलो पूण हो विशय वाडूं नाका गांवचो विशय जावन आसा तोवूय बी आमचोच मनीस जावन आसा म्हणून ते वाडपा नाका म्हणून ते थंडपणान घेतलेलें पूण तेगे 2-3 फावटी जाल्ले आसा मिटिंगे वेळार हें करप ते तशें जावपाक जायना ते कोणा तरी समज आसपाक जाय पॅनला भितरले पॉलिटिक्स ना पॅनल आमी 9 पंच आमी एकूच आहा कांय प्रॉब्लेम आमी तें राजकारण घेवन पंचायती रावनात आमी खोलचो विकास करपा खातीर आमी सगळे एकूच बरोबर आसात पूण तो काही मना तेगे कितें आसा म्हूण आमकां कांय सांगूंक शकना न्ही आमी आतां 7 जाण आसात आनी एकटे येवपाचें पूण तेगे वाड्यार कोण मेला म्हणून तें उरलें घरा कडेन पूण ह्या फुडें आमी कसलो भेदभाव करना आमगे पंचायती म्हणटा राजकारण ना आमी खोल पंचायती पुरती आमी सगळे एक आसात फाल्यां राजकारण येता तेन्ना आमी कोणाच्या बरोबर वचूं तें आज आमकां कोण लागना आमकां तोय सारको वय सारको सगळें सारकें आसा जो भितरली खरें मूळ कितें झगडी कित्या खातीर जाली जावं कितें भितरली काय हें आसा तें कोणाक कांय खबर ना भायर लोकांक कितें दिसता की बॉय मारले म्हणटा फुडें सगळे पेपराचेर बी बारीकशे विशय आयले पळय तो म्हणून आमी त्या पेपराचेर आयले म्हणटा कामाक आमी आज सायबा मेळपा म्हूण आयिल्ले बाबा हे फोट खबर आसा ती हायलायट जाता आनी खरी खबर आसा ती दपटता म्हणजे खरी खबर आसा ती आमी 7 पंच मुद्दम सायबा मेळपा आयिल्ले की ते तो विशय तसो न्ही तो आनी त्या दिसा मिटींग बी नाशिल्ली ताणें सांगलें मिटिंगेक कितें तरी सरपंचा गांवान आपलें हें केलें म्हणून त्या दिसा मिटींग नाशिल्ली त्या दिसा तो एक्यूज म्हूण आशिल्लो ताजेर कंप्लेन केल्ली सरपंचान ताका लेटर काडून आपयलो सो दॅट हांव सरपंचान म्हाकाय बी आपयल्लो सरपंच हांव आनी कृपेश हे 3 पंच थंय बसून आमी डिस्कशन करताले हो सामको फूल एक्सायट जालो सो दॅट ताजेर आमी तें सांगपा म्हूण आयिल्ले आयज आमी काणकोण पुलीस स्टेशनार आयिल्ले रिगार्डींग हांवें आयकलां त्या प्रमाणे आमच्या गांवांत
काब दे रामाक एकल्यान कोणें स्टेटमेंट केला खंय कितें काब दे राम आनी कुड्ड्यांच्या हांकां कायाकींग घालपाचो अलावड ना हेजेर हांव निशेध मारता कित्याक आमी सायडीन आहा ते सगळ्यांचे पोट आसता सगळ्यांकूय फामील आसता सगळ्यांनी एक काम करचें रोटेशन सिस्टम करचो तुज्या एकल्याचेच पोट न्हू आनी ताका कोणें मोडला न्हू ताका विड्रॉ करपा लाय तें स्टेटमेंट मोडला न्हू ताका विड्रॉ करपा लाय तितलेंच आनी जाता जाल्यार न्हू सगळ्यांनी म्हणजे आतां हाजो झगडीं कोनाकाय कोणें गाडी तरी मारले न्हू तिंगा गांवच्या गांवांक मिटोवन उडय अशें करून पुलीस स्टेशनां आनी आमचे खोलाचे पंचायतीचें नांव पिड्यार करिनाकात आमचेर एक कंप्लेंट आसली पंचायतीच्या पूण एकट्यान गांवच्यान कोणी कंप्लेंट केली म्हाजेर एक आनी कायकींग हाडले तर आमी 6 जाण आहाय 6 जाण आहाय तितूंचे 3 जाणांचे कंप्लेंट केले कायाकींग करता तेंचेर 3 जाणांनी कंप्लेंट केले आनी 6 जाण आहाय तिगांचे कंप्लेंट केले आनी तिगूय जावन आसा वयसूच प्रभाकर वयस जयेश वयस सतीश वयस तिगांचे कंप्लेंट हांव जालो पंच हांव आनी कायकींग स्टार्ट करतना हांवें फर्स्ट सगळ्याच्या पयलीं हांवें कायक हाडली एकट्या फाटल्यान एकटेलो एकट्या फाटल्यान एकटेलो सगळे टोटल 6 जाण जाले आमी 6 जाण आनी 2 जाण येयले 8 जाण जाले 8 जाण जाले प्लस कितें जालें 8 जाण आमी ते येयले म्हण तांकां सांगलें आमी लायसन कराय हें आमगे लायसन कॅप्टन फोर्टान लायसन काडाय आनी हें सगळ्यांनी धंदो करपाक बरे भशेन धंदो करपाचो आमी बरे भशेन चलया इतलें सांगलें आनी हो इशू मागीर वाडलो पंचायतीन कंप्लेन केली म्हणटकीर इशू आला आनी पंचायती हांव बी येयलो ते कंप्लेन अर्जुन म्हणटा कंप्लेन केली हय तो कमलाकर म्हणटे अर्जुन आसा तो कुड्ड्या वाड्याचो तेणे तेजी ते गेली आसा तेणे लायसन घेतला ना ना लायसन ना लायसन आनी कितें जालें मागीर आतां तो इशू जालो कितें आमी कंप्लेन केली म्हणटकूच सरपंचान डिस्कशन करपाचें पूण आमचे कडेन सरपंचान डिस्कस करता हो पवीत करूंक लागलो ते बायल सरपंच ती सरपंच आसा हो थंय बेश्ट ना पंचायतीन इनवॉल्व जाता ती खंयच्या कामां हेका न्हू सगळीं कामां तसो जाता ती पयलीं एक हांवें तेजेर कंप्लेन दिले तेणी तितून इनवॉल्व जावपा जायना तेणी सरान बी सांगलें तेका आमी पयलीं कंप्लेन दिली सरान जाल्यार तूं सायडीन कितलें काम कर हितून तूं मेतेर जायनाका पंचायतीन इनवॉल्व जायनाका तें सांगलें तेणी तरी पूण तेंच करता सरपंचा अंडर तो काम करता गोजल म्हूण तुका येना म्हजी बायल पंच आसलेली हांव तसो इनवॉल्व जायना आसलो सायडीन कर ऑफिसरांक खंय वचून काम करपाचें तें गांवचें काम कोणी कडलें जाता तें गांवचें सगळ्यां खातीर तें तो करता आपल्या पर्सनल आपल्या खातीर लोकांक त्रास करता तो तशें जावपा जायना कळ्ळें आमी थंय डिस्कसा आसलेले सरपंच आसलो 3 जाण पंच आसलेले आनी हेमी आतां 6 जाणांनी कंप्लेन दिली म्हाजेर 6 जाण पंच आसले म्हणटे 6 जाण नासलेले एकट्याने हांव असले फक्त म्हाका धरून 4 जाण आसलेले सरपंच हांव आनी ते 2 जाण पंच तेन्ना पंचान नांव जाल्यार सांगता तुका हांव पंढरी एकटो बाबू कुर्फेश एकटो आनी सरपंच आनी हांव प्रभाकर वयस पूण ते म्हणटा कितें ज्या दिसा तुका नोटीस काडली कितें लागून डिस्कशना खातीर त्या दिसा तूं रेकॉर्डिंग करपाक लागलो म्हणटा ते त्या दिसा तुका करपाक एलावड ना ते म्हणटा त्या दिसा तुका डिस्कशना खातीर आपयलो त्याला तूं रेकॉर्डिंग करपाक लागलो म्हणपाक लागलो ते मागीर एलावड ना तशें करपाक मेळटा न्हू हांवें केलें ना न्हू केलें हांवें आनी ते कितें विनाकारण न्हू तो उलोवपाक लागलो तो तेजे घोव सरपंचाक विनाकारण कितें उलोवपाक लागलो म्हाजेर तुका दाखयता आनी कितें करता हांवें आतां दाखय म्हूण पंचायतीक दाखय म्हणलें पळया दाखय न्हू तूं दाखयता हांव पळयता म्हणलें आनी तो सामको उठलो आनी हांव बी उठलो तो सामको चपळेपा लागलो तो अशें तशें उलोवपाक लागलो खूब एक धमकी दिली म्हाका तेणी म्हणटकूच हांवें कंप्लेन दिलें जेगे कोणा लायसन आसा तेणी करचें हय लायसन आहा तेणी करचें आमी ना म्हणना कोणाकूच लायसन करचें कॅप्टनान फोटा लायसन करूंक मेळचें ना ना तें आमी पयलीं बरे भशेन सांगलें तो कमलाकर चोरवकार म्हणना तेका बी हांवें समजून सांगलें पयलीं तेणी विनाकारण म्हाजेर हें केलो कंप्लेन केलें विनाकारण अशें तेणी तेका सांगलेल्या भशेन कोणाकूय सांगला हांवें बरे भशेन सांगलें तेका सगळें सांगपाचें सगळें तें सांगलें बरें पटोवन सांगलें तेका हांवें सगळें कितें तें मागीर तेणी कंप्लेन केली म्हाजेर तें हांव तेजें कांयच उलोवपाक शकना आतां कायाकींग कितली सुमार आसा आतां कितले सगळे 12 16 जाले 16 एरिया खंय आमगे राजबाग एरिया काबदेरां राजबागां सगळीं 16 17 आहेत 16 लायसन आले तुगेले धरून सगळे सगळ्याले लायसन आहा तेमी सुद्दां लायसन काडलें लायसन ना ते सुद्दां थंय येवन करूंक शकता तेमी थिंगे आहा सगळीं लायसन आसा सिटी प्लसा खातीर काणकोणच्यान उल्हास गांवकर.